हे दिसा जो बोवाळ चालू आसा की हे ग्राउंडा इनॉग्रेशन जाले नंतर कांय लोक येता ते आपल्या स्टेटमेंट काडटा की तांकां हे ग्राउंडा विशीं परमिशन ना, कांय ना, पंचायतीन दिवना जावं गव्हर्मेंटान दिवना. सो हांवें म्हणलें वस्तुस्थिती पळय हांगसर ग्राउंडार वचून कितें आहा तें. आयज जर हांगसर येवन आमी पळयता जाल्यार इतलो सुंदर हो आयज ग्राउंड तयार जाल्लो आसा आनी हो फ्युचराक आमच्या भुरग्यांक खरोखरच एक बरो एक ग्राउंड जावन आसतलो. म्हाका इतलें ताका जो बांदपी आहा कोण यादव, कमला प्रसाद यादव, हेणे जो आपले खर्चान खंयच्यान लोन घेवन जावं कसो गव्हर्मेंटा कडल्यान फॅसिलिटी प्रोवायड करून आयज तेणें हो ग्राउंड तयार केल्लो आसा, ताका खरोखरच एप्रिशिएट करपाचो. आनी जे आतां लोक जे बोवाळ मारता तेणे बाबा इतले तेंपा आयज 3 वर्सां जालीं हो ग्राउंड चालू आहा काम ग्राउंडाचें. हे 3 वर्सां मदीं केन्ना तेणी येवन बाबा ऑब्जेक्शन जावं कितें डॉक्युमेंट घेतल्या काय कांय ना तेजे कांय विचार कोणें विचारले ना. आनी आतां ग्राउंड रेडी जातकीर आयज जे लोक बोवाळ मारता हे शॉकिंग. कित्याक आमकां खरोखरच एक वायट गजाल दिसता. ही गोंया एक वायट पायंड पडलो आसा. जर हेच यादवान हांगसर जर बिल्डींग उबारलेल्यो आनी सगळे यादव हाडून जर हांगसर बसयलेले जाल्यार गोंयची परिस्थिती कितें आसता ही. तेणें तो विचार करूं ना. तेणें आपल्या पयशे मेळटा म्हणून हो प्लॉटिंग करून विकलो ना लोकांक. आयज तेणें लोकां पासत हो ग्राउंड तयार केल्लो, ताका लागून ताका एप्रिशिएट करपाचो. आनी आयज जसो हो ग्राउंड तयार जाला फाल्यां सकाळीं तो सपोज गांवां वयता जाल्यार हो ग्राउंड खांदारमान घेवन वयतलो गांवां ना. तो ग्राउंड हो हांगाच उरतलो. आनी आमी मोवीन कुदिनाकूय धन्यवाद करूं सोदता. कित्याक तेज्या नांवान आयज बॉम्ब मारता, सीएमा नांवान आयज बॉम्ब मारता कांय लोक की हो ग्राउंड इलिगली ताका हें करून दिल्लो आहा, ग्राउंड करपाक दिल्लो आहा. पूण आयज मोविनाल सपोर्ट ऑफकोर्स आसतलोच ताका, कित्याक तो मोविनालो मनीस तेज्या हाता खाला तो वयर सरलो आहा. सो हेजो अर्थ असो ना की आयज तेणें जे उद्दिश्ट साध्य केलां, जे उद्दिश्ट दोळे मुखार दवरले आपूण एक करतलो गोंयचे खातीर. आयज कितलेशे बिल्डर जावन गेले गोंयांत, व्हडले व्हडले बिल्डर जाले. कोणाच्या तकले येयले ना बाबा आपूण असली एक कार्य करतलो फ्युचर भुरग्यां खातीर. कोणें केलें ना. बिल्डर सोड, इतले मिनिस्टर जाले, MLA तेणें हजार लाखान स्क्वेअर मिटर जमनी घेतल्यो. पूण कोणें एक विचार केलो ना की हांगसर असो हे पद्दतीचो एक ग्राउंड आमच्या गोंया पासत जावपाचो. जावं सरकारा कडेन, सरकार इतले ते आतां जमीन सोदता पूण सरकारा कडेन जालें ना जमीन घेवपा आनी तो ग्राउंड तयार करपाक. घेता कितलीं वर्सां जालीं. पूण हे भुरग्यांक आयज मुखार सरोन आयज हो ग्राउंड तयार जाल्लो आहा. आनी म्हाका दिसता हितू पॉलिटिकल ताका 100% सपोर्ट आसतलो मोविनालो आनी सीएमालो. कित्याक हो जाल्लो सगळ्यां जायो. आनी म्हाका दिसता लोकांनी बेश्टी लुडबूड करची न्हू. हो जाल्लो आहा, कितें डॉक्युमेंटेशन आहा, डॉक्युमेंट जरूर तो प्रोवायड करतलो. बाबा सपोज कांय डॉक्युमेंट ना जाल्यार कितें करपाचें. डॉक्युमेंट ना जाल्यार हो ग्राउंड खणपा तयारी करपाची तेवूय जायना. कित्याक हो भुरग्यां पासत भुरग्यां फ्युचर हो. आनी भुरग्यां फ्युचरा लागून आयज म्हाका दिसता फाल्यां सकाळीं एक एकाडेमी हांगसर स्थापन जाली जाल्यार आमचे गोंयचे सगळे भुरगे हांगसर ट्रेनींग घेवपाक येतले. आनी ही खरोखरच बरी गोश्ट जावन आसा. हांव ताका परत एकदां धन्यवाद दिता आनी ताका सांगता कित्याक तुवें यादवाची बस्ती करून दवरली ना, तुवें ह्या गोंयच्या लोकां पासत केला तेन्ना तुका आमगे सॅल्यूट आहा. आनी सदां काळ असोच दवर की जो तेणें आपले मुखार एक ध्येय दवरलो आसा, आपणें एक एम दवरलो आसा की सुरवात तेणें आपल्या भुरग्यां वयल्यान केल्या. कित्याक तेगे भुरगीं क्रिकेटर दोगांय क्रिकेटरान हितून भितर सरले आहा आनी आयज ती त्या हितून फिल्डान नांव करूंक करता. आयज तेंच्या नांवा वयल्यान तेणें एक आपली एम दवरली बाबा आपूण हो ग्राउंड बांदतो म्हणून आनी तेणें करून दवरला. आतां तेणें कशे तरेन घेतला, कशें कश्ट केल्या तें ताका खबर आहा. जो कश्ट करता ताका खबर आसता आपल्याक कितले त्रास पडले. भायल्यान येवन लोक बोवाळ मारले म्हणून कांय जायना. बाबा न्हू पळय हेजो फाल्यां सकाळीं विचार कितें जातलो, फाल्यां सकाळीं हेजो आमकां कसो उपेग जातलो हे लोकांनी विचार करपाचें. आनी जर खंय NOC जालें ना, खंयची एक मेळना जाल्यार अवश्य तो घेतलो मुखार आनी हे ग्राउंड चालू उरतलो. हे ग्राउंडा विशीं हांवें आयकलां ते प्रमाणे हो चन्नास्वामी क्रिकेट स्टेडियम आसा तेजे परस हो ग्राउंड व्हड आसा. हो स्टेटमेंट आमकां पयर आयकोंक येयला. आनी ते प्रमाणे अशें दिसता की आतां फाल्यां सकाळीं जे लिजंड्स आहा आमगे क्रिकेटीचे, जो गावस्कर, तेंडुलकर आनी जितले जावन गेले, कपिल देव आनी क्रिस गेल आनी ते जर फाल्यां सकाळीं हांगसर येवन खेळटले, तेणी जो हो ग्राउंड यूज करपाक मागलो
आनी हांगसर जर क्रिकेट स्टार्ट जाली जाल्यार हांगसर अशी गर्दी जातली, हांगसर म्हाका दिसता हांगसर आमकां लुगार मेळपाना, हॉटेलांय बूक जातली आनी लोकांक इनकामूय येतलो आनी पंचायतीक इनकाम जातलो आनी ते दृश्टीन म्हाका दिसता तेका फुडें विचार तोवूय आसा आनी हें जर जाता जाल्यार आख्खे महाराष्ट्रा कर्नाटका साकून सगळे लोक हांगा येतले गेम पळोवपाक, तांकां पळोवपाक क्रिकेट प्लेयरां आनी तेजे वयल्यान एक तरेचें वातावरण क्रिकेटमय जातलें हितून दुबाव ना. जे IPL आयज आमची क्रिकेट मॅची पाकिस्ताना हरोवन नेक्स्ट डे आयज हो सूर्यकुमार यादव हांगसर येयलो आनी हे आमचे भाग्य म्हणपाचे गोंयकारांचे. तेजो सारको कॅप्टन येता, जिखोन कॅप्टन येता आनी हांगसर हेजें इनॉग्रेशन करता आनी बरो ग्रावंड म्हणून आमचे एक तोखणाय जाल्ली वयता गोंयकाराची. हें कितें दाखोवन दिता. तर आयज खरोखरच हें बरें काम केल्लें आहा, ताका हांव आनी एक फावटी शाबासकी दिता. आनी जर कोणाकय कितें खंयचें जर NOC ना म्हणटा, कितें ना म्हणटा, अवश्य तो मेळना जाल्यार म्हाजे फुडें हाडा, हांव ते पळयता आनी कितें जाय कितें नाका तें हांव तांकां सांगून लायता. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात GNH. तुमकां मातसो जड जाल्ल्या भशेन दिसलो तो विशय. तुमचो डिपार्टमेंटूय न्ही तें. ना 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 म्हाका जड जावना तो. सी कशें आसता पळय, 2-3 कडेन जावं नाशिल्लें. म्हाका दिसलें की आमी आमच्या हातून घेतलें जाय जाल्यार जगाच्या पातळीचेर आमचें एक नांव येतलें. आमचें म्हणजे म्हजें नांव न्ही, कोडारगांव. जशें दिल्ली तुगेली IIT आसा, दुसरें खरगपूर IIT आसा, दुसरें तुजें ह्या वयच्यान बेंगलोर IIT आसा. अशे पद्दतीन आमचें एक कोडारगांवचें थंय नांव येतलें. काही भुरग्यांक थंय नोकरी वेवसाय मेळटलो, कारण 4,000 भुरगे थंय रावप. इज अ हॉस्टेल, इज नॉट अ डे कॉलेज इन्स्टिट्यूट. त्या 4,000 भुरगे थंय रावप, म्हणजे थंय वेगळे वेगळे प्रकारचे वेवसाय, ते कॅटरिंगाची वेवसाय आसतलो, लॉन्ड्रीचो वेवसाय आसतलो, लॉजिस्टिक्स आसतलें. हें सगळें लक्षांत घेवप म्हटलें की एखादी थंय जी जमीन आतां पडीक आसा, ज्या जाग्याचेर आज कांय ना, मशागत करपाची थंय तयारी ना, जावंकूय शकना तशी पळोवपाक गेलें जाल्यार. तर हो शेअर रॉकी एरिया आहा पळय न्ही, वापरली जर जायत जाल्यार अशा प्रकारची एम्युनिटीज आमकां सरावंडींग एरियांत थोडी हें येवं शकता. फॉर एग्जाम्पल आतां आमी शिरोड्या, हांवें त्या ल्हानशा दोंगराचेर एक ITI केली, सॉरी इंजिनियरींग कॉलेज केलें, होमिओपॅथीक कॉलेज केलें, डॉक्टर बकलेन ह्या वटच्यान आयुर्वेदीक कॉलेज केलें. आतां त्या मुळे ते शिरोड्या बाजारांत आनी शिरोड्या गांवांत एक वेगळ्या प्रकारचे व्हायब्रेशन्स वर्सभर आसात. काही भुरगे रावतात एज अ PG म्हणून, भुरगे येवप वचप आसता. काही भुरगे ना म्हटल्यार सुद्दां 200-300 भुरगे गांवांत भोंवतात सांजचे वेळार, च्या पाणी जाता वगैरे वगैरे. कोणूय एखादी लेट आयलो तो मोटरसायकल करता वयर वता, किंवा मोटरसायकल करून आयुर्वेदीक कॉलेजी कडेन येता. पण हे जे 5-5 रुपये जायना, ते 10 रुपये जायना, 50 रुपये जायना, ती इकॉनॉमिक व्हायब्रेशन जी आसता पळय न्ही, ती जातात. आनी त्यामुळे थंय थोडेशें डेव्हलपमेंट जो आसा पळय न्ही, हो जाता. तुम्ही पळयतात GNH. रास्ता पावस मरे. जॉन बाब टायर झाल्या मरे, ब्रेक आनी केस लागतले. म्हजे भाशेन हड्डे जाले इथे. हॉडी चेंज कर मरे. कितें? टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केल्या बरें? हेच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय, योकोहामा टायर एक्सप्रेस. सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यात. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वाह. मॅगविल्स. वाह. टायर चेंज, टायर सर्विस, वाह. नायट्रोजन गॅस, बिल अलाइनमेंट एंड बॅलन्सिंग, अरे वाह. पेपरलेस बिलिंग आनी जायते. हे सगळे बेस्ट प्राइस आनी एक्सप्रेस सर्विसा. गाडी सारकी बटर आनी सर्विस सारकी फास्ट मरे. फास्ट नो, एक्सप्रेस. योकोहामा टायर एक्सप्रेस, ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव. आनी मग दोतोरा घेवत मरे. पळय